Like, subscribe and get notified. The dumping of concrete and construction waste near the natural water rivulet at Dando, Sangam will prove costly for the locals. This can lead to blockage of the rivulet and cause flooding during the monsoon, while also posing a long-term risk of completely blocking the river. If no action is taken, the problem will escalate, leading to severe waterlogging, property damage, and environmental destruction. Municipal Council is completely ignoring the matter, especially local councillor Iqbal Syed, locals alleged. तेजे साइडीन हाडून हे सिमेंटाचे जे कॉन्क्रीट घराचे कॉन्क्रीट सगळे हांगा हे वळाच्या साइडीन मारलेले आसा तशेंच वळाक सगळे भरलेले आसा पळोवंक शकता वळ सगळो इल्लो करून पुरोवपाक स्टार्ट जाल्लो आसा आता हेच जाग्यार खंय तरी पावसाक हेच कॉन्क्रीट जे हांगा उडयल्ले गेल्ले वयता तेका लागून हांगा पूर येता आनी रस्तो सगळो उदकान बुडोन वयता आनी हांगचे जे येवपी वचपी लोक आसा तांकां त्रास जाता आता म्युनिसिपालिटी एरिया ही आनी अशें हे जो वावर चल्ला तेजेर कोणी लक्ष दिवपाक जाय जे पळय हें उडयलां हें बांदकाम वेस्ट सिमेंटा पोती घट जाले सिमेंटा पोती हांगा उडयलां ही हांगा उडोवपाची हें न्हू वाट न्हू हें लोकां शेतां वचपा वाट हो नॅचरल वळ पावसा हें सगळें बुडटा हें बुडलें म्हणटरी हें सगळें व्हांवोन गेलें सगळ्यांक चेकअप जालें आनी बूड येयली हें सगळो रस्तो बुडटा आनी हें अदी हें करून अडगत करून उडयलां म्हणटरी हेजेर कोणाचेंच प्रशासनाचें लक्ष ना हें WRD कितें करता WRD सायडी उडयलां हें WRDन एक्शन घेवपा जाय आसलेली इरिगेशन डिपार्टमेंटा हेणें एक्शन घेवपा जाय आसली आनी कोणी उडयलां हेजेर पुलिसांनी चवकशी करपा जाय आसली आनी स्थानीक हांगचो कोण कावन्सिलर आहा तेणें हेजेर एक्शन घेवपा जाय तेणें हेजेर इन्क्वायरी करपा जाय कोणी उडयलां हें वेस्ट हाडून कोणी उडयलां हें फाल्यां सकाळीं वेस्ट हें वळांच्यान गेलें वळा थंय चेकअप जातलें आनी बुडटलें पावसान आनी बुडटी दीस हे गिमा उडोवपाक कांय न्हू तें पावसान नाका जाता हें म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टर हे कोणी हे अर्दी हांगा सांग्यार कशें आसा सांग्यार अर्दी कॉन्ट्रॅक्टर आसा कशें गव्हर्मेंट कामांय बी करता आनी भायरूय बी कॉन्ट्रॅक्ट घेता कसल्यांनी कोणाय बेबरवाशा कामां आसतलीं हांगचो स्थानीक कावन्सिलर तेका खबरच ना हेजे बद्दल हें कितें चल्लां तें तशेंच पळोवंक शकतात हे सायडीच्यान बीन दुसऱ्या सायडीच्यान जे घराचे जे उरलेले जे कॉन्क्रीट आसा मोडलेले ते सगळे हांगा हाडून उडयल्ले आसा आनी सगळो वळ सगळो दुशीत केल्लो आसा आता हेच कॉन्क्रीटा लागून पावसाक जे उदक भरता ते खंय तरी इरिगेशन डिपार्टमेंट येवन हांगा निवळ करता पूण कितें निवळ करता तांकांच खबर आसपाक जाय कारण अशी हे सगळे जेन्ना पावसाक जेन्ना उदक भरता ते हें उरले कारणान उदक वयर येता आनी हांगा वयर जी घरां आसा ती सुद्दां घरांनी जे उदक भरलेले कारणान वयर वयता आनी घरांनी भरता सो हेजेर म्युनिसिपालिटी तशें WRD इरिगेशन कोण हे रिलेटेड जे डिपार्टमेंट आसा हेणी लक्ष दिवपाची गरज आसा हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर.